सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन आनी आशिर्वादान भरलेलो दीस आवडेता. आयज आमी सगलीं ह्या उंड्याच्या रुपान आसलेल्या जेजूक नमस्कार करूंक आयल्या. ह्या आमच्या जेजूक आमचो मान आनी दिनवास फावो. ह्या वेळार आमची मान खालतिकायेन बागावन जेजूक आमचो नमस्कार करुया. मोगाळा जेजू, आमी सगलीं ह्या दिसा खातीर दिनवासतांव. हो वेळ आमकां फावो केल्ल्या खातीर, हो जीव तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर, आमी आमची ही जीण जियेता आसतना तुजो आदार आमी मागतांव. तूं सर्व श्रेश्ठ आनी पदवेन भरलेलो, बापाचो एकलोच पूत. आमा मनशांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी सगल्यो पेस्त पिडा, सगले वायट दुबाव पयस कर. उंड्याच्या रुपान आसलोल्या जेजू, आमची मान बागावन आमी तुका दिनवासतांव, वंदितांव. सगल्या आमच्या जिवितांत तूं आमकां राखताय, आमकां सांबाळटाय. ह्या सर्व देण्या खातीर तुका आमी आर्गां दितांव. सगलीं बसुया. ह्या उंड्याच्या रुपान आसलोल्या जेजूक आमी गीत गायतल्या. आर्फो बापाच्या एकल्याच पुता. बापाच्या एकल्याच पुता, स्वर्गीच्या बोलिश्ट
जाव स्वर्गार्तावन दिवून आयलाय संवसारांत माटो घालाय नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता वाटसुरांग स्वर्ग रस्त्यार बुकेचे सोंपले सुस्कार उंड्याचे घेतले रूपने जालोय तूंच जेवण आमचें नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता दादोशी बावा मोदें जाता तोर कालीस तुजें हांगासोर तुजी सोरशीं मुरगोटांत काळजां आमचीं नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता वर्तो आमचो देव ताका वाखाणुया वर्तो आमचो देव ताका दिनवासुया वर्तो आमचो देव ताची स्तुती गावुया
ह्या उंड्या रुपान आसलोल्या जेजूचेर आमची नदर दवरुया. ह्या उंड्या रुपान आसलोलो जेजू आमचें प्रेरणण, तोच आमचो आसरो, तोच आमचो बोरवासो. मोगाळा जेजू, वेळ आनी काळ तुज्याच हातान आसा. हे आमचें जिवीत तुज्याच हातान आसा. सोर बरेपणां मागीर नासतना तुवें न्हूच आमकां फावो केल्या. हो स्वास, हो पर्यावरण, आमचो कुटुंब, आमचे इश्ट मित्र, आमची शेजारी, आमची सोयरी दायरी, आमचो वावर, आख्खो संवसार हें तुवें न्हूच आमकां दिलां. ह्या खातीर तुका वाखाणणी जेजू. आमच्या जिवितांत जें कितें वायट बरें जाता, कसलेंय वादळ मोळ येता तेन्ना तुजो हात आमकां ह्या वादळांतल्यान भायर सरूंक नीट मार्ग दाखयता. वाखाणणी आनी मोहिमा तुका जेजू. आमचो ओतमो आनी कूड गोट करचे खातीर उंड्या रुपान तूं आमच्या काळजांत येताय. हे तोरेन नवीं मनशां जावंक आमचें जिवीत न्हवसरूंक तूं आमकां आदार करताय. ह्या अमोलीक देण्या खातीर तुका आमी वाखाणटाव जेजू. मोगाळा जेजू, हो शुभ वेळ आमी तुजे सांगाती सारतना तुजो आशिर्वाद आमचेर घाल. आमच्या दर एकल्याच्या मनांत कसलेय प्रश्न आसात ते सुटावे कर. आमचे जिवितांतले निर्णय सदांच तुज्या उतराचेर पातयेवन घेवंक आमकां फावो कर.
आमच्या देवान आमकां सर्व देणी दिल्यांत. ह्या देण्या खातीर ताका वखाणुया. गीत गावया E6 म्हज्या देवा कारगा. म्हज्या देवाक आर्गांव दितलो, ताचें नांव सदांच वखाणटलो. म्हज्या देवाक आर्गांव दितलो, ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. तो बक्षिता सगळी तुजी पातकां, तो पिडेंतलो तुका बरो करता. तो मरणांतलो तुका सोडवून दिता. तो गागलुटीन मोगान तुका भरता. म्हज्या देवाक आर्गांव दितलो, ताचें नांव सदांच वखाणटलो. म्हज्या देवाक आर्गांव दितलो, ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. देवाचें उतर आमी आयकतले. तिमोथाक पावलुचें पयलें पत्र. ज्या मनशाचे मानीर गुलामपणाच्या बेसाचें जूं आसा, त्या सोमेस्तांनी आपल्या दोनयाक सगलो मान फावो म्हूण समजून चलचें. तशें केल्यार देवाच्या नांवाची आनी आमच्या शास्त्राची कोणूच निंदा करूंक पावची नात. आयच्या दिसाचो नियाळाचो विशय सासणीक जिवीत जोडून घे. हे सासणीक जिवीत म्हणचें कितें गाय? ह्या सासणीक जिविता वयर आमचो समज कितें? पवित्र पुस्तकांत आमकां जायते फावट सासणीक जिविताचो उल्लेख केल्लो आमकां मेळटा. पूण आमी कान दवरून ह्या उल्लेखा वयर विचार केला काय? जेजू आपल्या बापाचो वावर ह्या संवसारांत फुडें व्हरता आसतना आपल्या शिसांक आनी हेरूय लोकांक सासणाच्या जिविता विशीं शिकवण दितालो. हे सासणीक जिवीत आमच्यान कशें जोडूं येता? बऱ्यो कोरण्यो करून, आपल्या पेल्याच्या हुस्क्यान भरून, तांच्या आदाराक पावून, मनांत बरे विचार गळोवन, तरेतरेचें वायट पयसावून, जेजून शिकयलोल्या मोगाच्यो आज्ञो पाळून, आमच्या असल्या पातकान भरलोल्या मनशांक दिसत हे सासणाचें जिवीत जोडून घेवंक खूब कठीण म्हूण. कित्याक आमी असोक्त मनशां रोकडींच पातकान पडटा. पूण जेजूचेर पात येवन
आमच्या ह्या असोकतायेंतल्यान भायर सरूंक येता. हे सगळें घडटलें जेतना आमी जेजूचेर बावार दवरतल्या. बावार्थ आमकां घट करता. बावार्थ आमकां सासणीक जिविताचे वाटेर घालता. बावार्थ आमकां बरी वाट दाखयता. बावार्थ आमकां बरें तें आपणावंक शिकयता. शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा. एका अधिकाऱ्यान जेजूक विचारलें, बऱ्या गुरुजी, सासणीक जिवीत जोडून घेवंक हांवें कितें करूंक जाय? आनी परतीपाळून जेजून म्हटलें, जिवेशी मारूं न्हय, प्रद्वार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लोटीक गोवाय दिवं न्हय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. हेंच की आमी सगल्यांनी सासणीक जिवीत जोडून घेवंक वेव्हारांत घालूंक गरजेचें. ह्या वरवीं आमी सर्गी राजाचो थेवो जोडूंक आमकां फावो जातलें. बाप आमकां बसायतल्या सासणीक जिविताक पावूंक आमचो प्रयत्न आमी दर दिसाक करूंक फावो. होच प्रयत्न आमी करूंक आनी येशवंत जावंक आमकां सगल्यांक जेजूचें बळ मागुया. थोडो वेळ ओगेपण सांबाळून हो नियाळ आमी आमच्या मनांत दवरुया. आमचे सगळे काळजाचे अंतरेक आमची मागणी आमच्यो गरजो एकठांय करून जेजू मुखार दवरुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सगळीं म्हणुया, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यां खातीर मागुया. तांणी आपल्या हाताखाल आसलोल्या लोकांक सोंपेपणाचो आनी हेर दुसऱ्यो सवलतीचो आदार करूंक आनी भेदभाव करिनासतना हो समाज नवसरूंक तांकां जेजूची कृपा मागुया.
जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. आमच्या पाद्री माद्री आनी हेर धर्मीक म्हत्वाची भावा भयणां खातीर मागुया. देवाचो वावर फुडें व्हरतना तांकां कुडी ओतम्याची गोठाय फावो कर म्हूण जेजू लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. आमच्या भुरग्यां तरणाट्यां आनी जाणट्यां खातीर मागुया. आपलें जिवीत जियेतना सदांच जेजूचे देख घेवन आपले प्रश्न सुटावे करूंक तांकां आदार आनी बळ मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. कुडीचे कोश्ट सोंसतल्यांक, कोविड-19 पिडेक सांपडलोल्यांक आनी हेर दुयेंस जाल्ल्यांक भावा भयणां पासत मागुया. देवान बेगीनूच आपलो पेकवणेचो हात तांचेर दवरून आनी बेगीनूच ती स्वस्थ जावं म्हूण मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबा पासत मागुया. आमचे कुटुंब बरे देखीचे जावंक आनी सासणीक जिवीत जोडूंक पावोशें करूंक मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. आमी सोगल्यांनी सासणीक जिवीत जोडूंक आमच्या बऱ्या जिवितांतल्यान प्रयत्न करूंक आनी सोर्गीचे राज आमकां सासणाक फावो जावंक जेजूचो आदार मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. आमची दर एकल्याची खासगी मागणी ओगेपणान जेजू मुखार दवरुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. सोगलीं बरोबर आतां आमी जेजून शिकयलोले मागणे म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.